नमस्कार येवकार तुमकां आमची आयची ह्या अभिशू कार्यावळीन आयचो आमचो इश्यू म्हणजे रोड ब्लॉक आनी खणलेले रस्ते. सध्या आतां आमी आसात मडगांव दवरली पावर हावजा कडेन आनी तुमी पळोवंक शकतात की हांगा रस्तो खणून दवरलेलो आसा. एक बिल्डिंगेचें काम चालू आसा आनी तेंच्यान हो रस्तो खणून दवरलेलो आसा जेचे कारण हांगा लोकांक यो वच करपाक त्रास जाता. खूब ट्राफीक तुमी पळोवंक शकता हांगा की लोकांक यो वच करपाक कशे त्रास जाता ते. आनी जे रस्तो खणलेलो आसा तो रस्तो अनस्टेबल जाला, वयर सकयल जाला आनी जेचे कारण हांगा एक्सिडंटूय बीन जातात. मडगांव बायपासाची परिस्थिती सामकीच पेड्यार जाल्या आनी जो भाग पावर हावजा कडेन आसा तो भाग सामकोच पेड्यार. हांगासर कुशीक एक मेगा कॉम्प्लेक्स येता आनी ताचे खातीर खंय बिल्डर हो रस्तो परत परत खणटा. परिणाम म्हणजे भयानक रस्तो आनी दुचाकी वाहन चालकांचो जीव धोक्यान. दवरली आमच्या भागान हे रस्ते आमचे भुरगे कितलेशे भुरगे कामाक वयता आनी आजून रस्तो कमी ना. फक्त बिल्डर एक बिल्डींग मारल्या बिल्डर पुरतो रस्तो खणटा पुरता आनी आमगेले हे ज्यो गाडयो ज्यो आसा सामक्यो पिड्यार जाल्ले आसा आनी हे पावसान इतले भयंकर जातले आनी आमचो यूथ भुरगो आज तुमी पयले आसतले एक्सिडेंटाचेर एक्सिडेंट कित्याक जाता कारण रस्त्या लागून. म्हाजी सरकारा कडेन आनी PWD मंत्र्या कडेन इतली मागणी आसा सरकारा कडेन मुख्यमंत्र्यान की ते रस्तो जाता तितले पावसा पयलीं हो रस्तो हॉटमिक्स करचो आनी लोकांचो जीव वाचोवचो. नाजाल्यार पावस पडलो जाल्यार हे बुडटले आनी कोण फाल्यां पडटले आनी कोण तो सांगपाक जायना. फाल्यां इस्कॉलाची भुरगीं वयता, पेरंट्स वयता, दोन टिबल सायड घेवन भुरगीं वयता, पेरंट्स वयता. कित्याक ते थोड्या कडेन जमना बसीन धाडपाक, रेंट दिवपाक जमना तेन्ना थोडे पेरंट्स आपली स्कुटीरूच भुरग्यांनी पावयतात तेन्ना ती सेफ्टी ना. आनी एका फाल्यां कितें जाल्यार जबाबदार कोण आसतलो? सरकार आसतलो काय आमचो PWD मिनिस्टर तिनलेश काब्राल आसतलो? ते सांगचे आमकां. म्हाजी मागणी इतलेच आसा की जाता तितले बेगीन हे रस्त्याचेर लक्ष घालचें आनी हांव लोकल MLA दिगंबर कामती कडेन मागता हेजेर लक्ष घालचें. तो आमचोच आमदार म्हणून हांव ताका एक रिक्वेस्ट करता कित्याक तेणी हेजेर लक्ष घालचें आनी हो रस्तो फुटला पळय त्या तितले पावसा पयलीं हे करून दिवचे लोकांक. कित्याक नाजाल्यार भयंकर त्रास जातले आनी कितें पावसान कितें जातलें कितें सांगूंक जायना. भौशीक बांदकाम खात्या कडेन ही मागणी. एक तर त्या बिल्डराक समजूत दियात आनी दुसरो हो रस्तो बेगिनांतल्या बेगीन सारको करात. तर आमी तुमचे कडेन मागतात की कन्सर्न ऑथॉरिटीन हांगा येवन मातशी लक्ष दिवचें आनी हो रोड मातसो रिपेर करून घेवचो म्हणून. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब.